पळय कितें आसा न्ही, पयलीं कुत्र्यांक न्ही मुन्सिपाल्टी पंच अशे एक मनशाक आफयताले आनी कुत्र्यांक मारताले, आनी हाका लागून न्ही कुत्रे कमी जाताले. म्हणटकूच कुत्रे वाडले कशे दिसले, कोणें कंप्लेन केली मुन्सिपाल्टीक बी जाल्यार कुत्र्यांक मारूंक व्हरताले. आतां जेन्ना आमची मेनका गांधी त्या पशुचे हे जाली मिनिस्टर जाली, तेन्ना तिणी एक कायदो काडलो की कुत्र्यांक भित्र्यांक मारपाक जायना. बरी गजाल, मारपाक जायना. पूण तुमी पळयले की कचरो ज्या जाग्यार उडयतात चड करून, आनी थंयसर चिकनाची बी ते मांस बीस कच्चे आसता पळय, हे कुत्रे न्ही ते खातात, आनी खाल्ल्या कारणान न्ही तेंकां न्ही ती मनशाक चावपाक वयता, आनी अशें करून न्ही भुरग्यांक भिरग्यांक न्ही चावता. पयलीं इंजेक्शन कितें आसलेलें, 14 इंजेक्शन घेवचें पडटालें कुत्र्यांक चावल्यार. आतां सरकारान ताका 4 इंजेक्शन घेवपाचें हें केलां. फस्ट टायम जर तुका कुत्रो चावलो जाल्यार तुवें 4 इंजेक्शन घाल, आनी परत जर तुका चावलो जाल्यार 2. एक एक फावटी कुत्रो इतलो उग्र जाल्लो आसता, ते कच्चे मांस बी खावन तेंकां मातशें सुद्दां असो जर गुणो मारलो न्हू, ते सोमते आंगार येतात. आंगार येवन त्या भुरग्याचे जावं जाण मनशान इतलोय व्हडलो मनीस आसूं ताका ते फाडपाचे प्रयत्न करतात, जाता इतले चड करून असो प्रयत्न करतात. आनी लोकांक कितें जाता मागीर न्हू, कंप्लेन जर केली न्हू मनजात न्हू ती अशें म्हणून येता. कायदो ताका खरो म्हण जाल्यार आसा ना अशें म्हणून न्ही, पण तो खरोच तो चावलो काय कितें कात अशें म्हणून बेश्टेच न्ही पुलीस चवकशी केल्ल्या भशेन करता, आनी एका एका वेळार ते कॉम्प्रोमायज करता आनी सोडून दिता. आतां कुत्रो चावल्या उपरांत आमी पळोवन आमकां अशें दिसून आयलां फीट येता. कुत्रो चावलो तेन्नाच्यान ताका फीट येवपाक लागल्या अशें म्हणटात. ताप ताका कंटिन्यू उरता. दुसरें ताका आदी मदीं कितें ना जावन वॉमिटींग आसता, कितें खाल्लेलें ताका पचना, अशें जशें ताका नाका जाल्लें कितें कितें जाता. सरकारान खरें म्हणलें आतां सांगलें की आमी हेतून नंबर 1 आसा म्हणून. रेबिस्टान आमी फ्री आसा, आमी फ्री आसा आनी आमी रेबिस्टान फ्री आसा आनी खंयच अशें ना म्हणून गोंयान नंबर 1. बरी गजाल आसा. पूण कितले तरी कुत्रे आज सुद्दां रस्त्यार सगळें मांस दिश्टी पडटा, सगळीं ल्हेंव गेल्ली अशें रस्त्यार भोंवत आसता. एक खंयची तरी संस्था आसलेली, त्या संस्थेन कुत्र्यांक व्हरोन न्ही ऑपरेशन करताले. सद्या ते तसले कांय दिसना, आतां फक्त खंय तरी कुत्र्याक धरून इंजेक्शन करता आनी त्या रेबिशा पासून पळयतो. पूण कुत्रो जेन्ना चावलो आनी तो जर मेलो जाल्यार मनशाक घातक आसा तो. ताका लागून कुत्रो मरचो न्हू हें पळयता. आनी जे कुत्रे रेबीस जाल्ले आसा ते खंय तरी वचून मेले जाल्यार त्या मनशाक त्रास जाता, तो मनीसूय मरता. आवाज काडटा कुत्र्या भशेन, कुत्र्या भशेन भोंकपाचें हें करता, खोटां मारता आनी कितें करता, असले ते कुत्र्या भशेन जाता. सरकारान न्ही अशे कुत्रे बी चावलो न्ही जाल्यार त्या मनशाक न्ही एक कितें तरी बेनिफीट दिवपाक जाय की बाबा हो असो कोणाच्या घरांतलो चावता जाल्यार त्या घरमालकांक दिवंक जाय. पूण जो भायलो असो रस्त्या वयलो कुत्रो जो उग्र जाल्लो आसता, तुमी पळयल्या सनसड्या पळयल्या कसले कुत्रे आसा ते, थंय जर असो सादारण मनीस कोणी तेंचे हे सुद्दां करीत जाल्यार तो सामके आंगार येतात ते. दुसरे आमचे वास्कोन सड्याचेर जो कचरो उडयतात थंयी पयले आमी एकदां इस्कॉलाच्या भुरग्याक एकट्याक थंयसून वयताना सामको पिनून दवरलेलो, म्हणजे त्या वेळार लोकूय बी चाळावले. अशें जेन्ना जाता तेन्ना खरें सरकारांनी त्या भुरग्याक जावं त्या मनशाक कितें तरी बेनिफीट दिवपाक जाय, कितें हेल्प करपाक जाय तेंकां. वखदां पाण्याची जर सरकारा कडसून ते हॉस्पिटलांनी आसतात, पूण पयशाची हेल्प करूंक जाय. आमच्या वास्कोन एकटो भुरगो मेलो, आवय बापूयचो एकटोच चेडो आसलेलो, तो ल्हान 8 वर्सांचो भुरगो, ताका कुत्रो चावलो आनी तेज्या उपरांत तो मेलो. म्हणून त्या आवय बापान तो मागीर व्हडलो जावन पोसतलो आसलो, तेंकां कितें 50,000 जावं 1,00,000 रुपया तशें दिल्यात जाल्यार सरकाराचे आमी नंबर 1 म्हणटा पळय तें बरें जावंक शकता. पूण आनी एक जाग्यार अशें बी पळयलां की घरांनी एक रॉ म्हणल्यार कच्चे मांस घालता तेंकां, आनी अशें आमी घटना पळयलां की तालिगांव हितूर सुद्दां भुरग्यांचेर एटॅक केला कुत्र्यांनी. तो घराचो कुत्रो, पूण तो गेटी वयल्यान मारून जंप मारून तो आयलो आनी ते भुरग्यांक खाल्ले तेणी. तेजेर कशें पळयता तुमी कित्याक कितें आसा न्ही, कोणाक कोणाक न्ही हांवें चडशे घरान कुत्रे आसा पळय तेंकां पळयल्या मांस हाडलें की ताका बेश्टो तरी खतखतो ती काडटात. आतां कोणी तरी कच्चे मांस घालून टायम ना म्हणून जर ताका कच्चे मांस घातले तर ते उग्र जाल्ले आसता, ते अशा रितीनी घास काडटले आनी पळयतलेच न्हू. खरें म्हण जाल्यार हेका लागून न्ही कुत्रे पयलीं मारताले पळय ते बरोबर आशिल्लो. मदीं तुका सांगता कुत्र्यांचे अशी इतले कंप्लेनी येयली, सगळे लोक बोवाळ मारूंक लागली, ते मेनका गांधीच्या घरा कडेन व्हरून सगळीं कुत्रे सोडूंक जाय म्हणून, तिका पळोवन म्हणून हे कुत्रे हे सगळे भरपाचे गाडये आनी तिच्या दारान व्हरून सोडपाचे, तिणी तो कायदो काडला म्हणून. पळय कितें आसा न्ही, एक एक वेळा कुत्रो न्ही असो थंड बसलेलो आसता
आम्ही मुद्दम त्या कुत्र्याक मारूं वयता. रस्त्यात बसला म्हणून तेजेर खोट मारतले, पातर मारतले, हे लोकांनी करप न्ही. तो मनजात न्ही, तो बसला न्ही, थंयसर कित्याक वता? आतां अचानक तुमचेर एक धाड येता ती गजाल वेगळी, आनी तुमी मुद्दम जावन आंगार घेता ती गजाल वेगळी. एनिमल हजबंड्रीन तेजेर आतां सरकार हांकां फंड बिंड दिता का ना खबर ना. कितले तरी एनजीओ आसा तांकां फंड दिवपाचे बंद केला ह्या सरकारान. आनी जेत मारूं नंबर वन म्हणपाक आपूण रावता कांय ना. ते एनजीओ कडेन जर तिका ती आमच्या वास्कोन शांतीनगर म्हणटा थंय एनिमल फॉर ते एनजीओ आसा, पिपल फॉर एनिमल म्हणून एनजीओ आसा, तिका हांव गेल्लें ते दीस मेळपाक, पूण म्हाका ती मेळूं ना. मागीर कॉन्टेक्ट केलो फोनार जाल्यार ती खंय तरी बिजी आशिल्ली. तिणी थंय आपल्या परीन ती बाबडी खंयसून कितें हाडटा म्हणून खबर ना, पूण सरकाराचे म्हाका दिसना तिका इतलो बेनिफीट थंय मेळटा असो. म्हणल्यार तेका बेनिफीट मेळपाक जाय, मेळपाक जाय. ती इतली जेन्ना बरी काम करता हेका लागून, ती आपूण जावन सगळे कुत्र्यांक व्हरप उखलप सगळें असले करता, जाल्यार कित्याक तेका हें करचें न्हू? खुबशे फावटी कितें आसता, खंय तरी लोक कंप्लेन करता पूण येयना व्हरपाक अशेंय बी म्हणून कंप्लेन आसा. जाल्यार हितून सोल्युशन कितें आसा? जे कचऱ्यान आमी जे कच्चे मांस उडयता ते उडोवप न्ही, कच्चे मांस कुत्र्यांक घालप न्ही. कच्चे मांस आमी पळय ते चिकन बिकन बिकन कापलेले आसता ते जे आतडे बितडे आहा ते आमी अशेंच उडयता, बोकड्यांचे बी आतडे अशेंच उडयता. अशें उडयल्या उपरांत ते कुत्रे खाता तेन्ना तांकां ती चटक लागता की मांस ह्या कच्च्या मांसाचें म्हणटकूच ते आमकां आमी दिश्ट म्हणजे मनीस दिश्टी पडलो की तशें येवन आक्रमण करतात. ते हे लोकांनी सादूर जावप चड गरजेचें आहा. सगळेच सरकाराचेर बोट दवरलें. पण मार्केटान तेजे कंट्रोल कोण करतलो? सरकारान करूंक जाय, मुन्सिपालिटीन करूंक जाय, पंचायतीन करूंक जाय. हे अशें तुमी घालूंक जायना म्हणून, खंय तरी खड्डो घालूंक जाय ते करूंक जाय ते म्हणून ते करना. कोणूच करना. आरे सणसड्यार व्हरोन पळय, वास्को पळय आमच्या सड्यार, खंय व्हरोन व्हरोन तुवें डंप करता मागीर कितें? थंय ते खावन खावन जाता सामकें. भुरगीं ते पेटे आनीक जावचे न्हू म्हणून तुका ऑपरेशन केलें, पूण खंय आसा? हे रे म्हाज्या मागल्या. देव बरें करूं.